मायमगाचं योकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. सोरेन घेतलो इश्टागतीचो बळी. सोरो दिलो ना म्हण तकलेर घातलो शिमेटीचो ब्लॉक. कुठ्ठाळची दुखेस्त घडणूक. आरोप्याक धरलो वेर्ना पुलिसांनी. डोर टू डोर कलेक्शन करूनही फोंड्याच्या नाल्यांनी कोयर आणि सिवरेज. आता पडटली 5,000ची फाईन. पालिकेन उबारली खर पावला. कांदोळी स्पोर्ट्स क्लबान सावजुजेदी आर्यलाचेर जोडले जैत. 4-2 अशा गोल फरकान हारायलो सावजुजेदी आर्यलाक. राया पंचायत खेळा मळार रंगली फुटबॉल सर्तो. आणि आताच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सोरो जिवाक बरो अशें कांय जाण म्हणटात, पूण होच सोरो इश्टागतायकय विसरपाक लायता तेन्ना अघटीत घडटा. कुठ्ठाळे अशी एक घडणूक घडल्या. लायनल पिंकू लोबो ह्या 32 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याचे तकलेर सिमेंट ब्लॉक घालून ताच्याच इश्टान खून केलो. कुठ्ठाळे कन्स्ट्रक्शनाचे सायटीर हो खून जालो. वेर्ना पुलिसांनी अलेक्स कुतिनो ह्या कुठ्ठाळच्या 34 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक केला. पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंतान माहिती दिल्या. फ्रेंड्स पिकनीक पार्टी आणि टूर हे करतातच आणि तुम्ही पळयल्याच आसतले, पण अशीच एक बातमी आज तुमच्या खातीर आज घेवन येयला की फ्रेंड्सान आपल्या फ्रेंडाकूच आपल्या जिवतो मारलो. कारण एकूच सोरो दिवंक ना म्हणून. अशीच ही घटना कुट्टाच्या सातरांनी ह्या भागांत जाली. काल राती जेन्ना एक फ्रेंड लियोनल लोबो हेचो फ्रेंड जो आसलो तो अलेक्स कुतिनो, हे दोगूय जाण डेली सोरो पियेताले आनी सोरो पियेतना एक दीस तेंचे जो लियोनल लोबो आसलो हेणी जो अलेक्स आसलो तेचो सोरो ताका परत दिवंक ना आनी तेणी तो सोरो आपूण घेवन गेलो. म्हणून ह्याच कारणाचो राग धरून अलेक्सान काल राती हे जो लियोनल आसलो ताका चिरो घालून तेचो तकलेचेर मार केलो आनी ताका मरण पावल्लो आसा. आनी हेचोच जेन्ना तपास चालू केलो तेन्ना जेन्ना पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेन्ना कळून येयलें की जो तेचो फ्रेंड आसलो जे डेली रातचे पियेताले वांगडा आनी एक दीस जेन्ना तेंच्यांनी बॉटल घेतली आनी ती बॉटल त्या फ्रेंडान ताका शेअर करूं ना हेच कारणां खातीर ताका जितो मारलो. आनी तेच्या उपरांत तोच फ्रेंड त्याचो त्याच सायटीचेर जेन्ना पुलीस आसले, ज्या बाकीचे MLA आसले आनी बाकीचे ऑफिसर्स आसले तेन्ना त्याच जाग्यार तो फिरतालो आनी तेणीच लोकांक दाखोवन दितालो की तो तेजो फ्रेंड म्हणून. पूण जेन्ना डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन जालें तेन्ना कळ्ळें की होच जो अलेक्स तेचो फ्रेंड जो तेच्या वांगडा डेली पियेतालो, जो सोरो शेअर करता आनी एक दीस सोरो शेअर करूं ना म्हणून ताका मारलो. During the course of inquiry, we came to know that this deceased and others used to sit over there drinking, consuming alcohol heavily and used to sleep there only. Now when we rounded up Mr. Alex Coutinho, son of Xavier Francis Coutinho, he is also aged 34 years, of Madang Kortali. He was also the friend of his deceased, and around a week back they had a brawl over drinks, wherein he was given he had taken a full bottle of drinks. They had both consumed drinks and the leftover bottle was taken by the deceased and gone. So this Alex was very much annoyed and he was waiting for an opportunity. Now, having consumed alcohol yesterday around 7 o'clock, he found the victim Pinku sleeping in the under construction site, and he was also drunk. This Alex also was drunk. In a fit of anger, he took the block of a cement and hit it on his head, causing his death on the spot. And that's how we have detected. We have already arrested Alex Coutinho now at 11 o'clock at Verna police station. हांव घरा कडेन आशिल्लो. हांव सण सुमार गेल्लो घरा. मागीर हांव नाल्ल बी आनी देवाची पुजा करपाक बसलेलो. हांगच्यान म्हाका फोन आयलो कोणी फातर घालून मारलो म्हणून. हांव आयलो. हांवें पयलीं पुलीस स्टेशनार फोन केलो. डिटेल्स तुमचे सायटी आमचे सायड बंद आसता ती. केन्ना सुमार घडली, कितें आयडिया आसा? 7 सुमार घडली. ओपन आसता कितें ही सायट? हय ओपन आहा. कोण येयलो कितें काय खबर न्ही. CCTV कॅमेरा बी आहा. CCTV आहा. आमचे कितें कळा मेळ्ळा बी. तेजेर मातशें कितें दाखयता. दोग जाण आयडेंटिफाय जायना.
म्हाका आतां 10:30 म्हाका न्यूज मेळ्ळो अशें मर्डर जालें म्हणून. तेन्ना हांव ताबडतोब हांगासर आयलो आनी पयले सगळे आमचो पुलीस फोर्स आसा सगळो आखो फूल वेनाचो PI बाकीचे आमचे DSP आसा मागीर मॅडम SP आसा बाकीचे सगळे फोर्स हांगासर आसा. म्हाका हांगा शॉक जालो इतलो फोर्स हांगा कित्याक कारण हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार म्हाका पयल्यार हांगा एक मर्डर जाल्ले आसा. हांव वचोन पयलो आनी पयले तो शिमटाचो ब्लॉक म्हाका दिसता तेणें तकलेर मारून तकली आखी ताची फुटल्या. हो भुरगो वाडो सदांच हांगासर आसतालो मोगान उलोवपी सगळ्यांक मोगान जाप करपी तेका पिंकू म्हणटालो लोगोचो चेडो तो पिंकू म्हणटालो तो बट मोगान जाप करतालो सगळ्यांक. असले मर्डर हांगासर जावप हें सारकें न्हय. आनी हांव नको इतले बोगलेक हो मेकॅनीक आसा आनी हे आसा इतले पळय हांगासर गाडी बी आसा हांव नको खंय हायवे आसा पळय लागीं इतले मर्डर जाता आनी तुमकां हांगा खबर ना म्हणल्यार हांवूय सरप्रायज अशें जावपाक जायना. इतले तुमी बोगलेक आसा आनी तुमकां खबर ना म्हणल्यार हें कितें इतले बोगलेक जाता आनी तुमच्या घरान भितर जाता हांगा न्यू कन्स्ट्रक्शन आहा तितून जाता हें कित्याक अशें जालें आनी कशें जालें इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी हांगासर म्हाका सांगता मोटरसायकल बी आसा ही मोटरसायकल नोट करा दाखयता ह्यो कोण मोटरसायकल दवरून गेला आतां कोण गेला हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. GA08W9269 ही हांगासर मोटरसायकल आसा तो दोग जाण हांगा येयल्ले म्हणून हो मेकॅनीक सांगता हाचेर बी कितें आसा आमकां खबर ना पूण एटलीस्ट हांगा बोगले इतले बोगले मर्डर जाता तुमकां खबर ना म्हणल्यार हें कितें रे. गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकार. कावळ्याक दुदान न्हाणय ना जाल्यार दयान काळो तो काळोच अशी एक अपार आसा. फोंडा वाठारांत कोयराच्या रुपान ती अनुभवपाक येता. शिस्त पाळनाशिल्ल्या खातीर कोयर उडोवप्यांक 5,000ची फायन दितले अशी नोटीस पालिकेक काडची पडली. नालांनी लोक सिवेज प्लास्टीक वेस्ट गार्बेज हे उडयतात सो आनी ते आमकां वॉटर पॉल्यूट जाता. सो तेज्या खातीर म्हाका दिसता आमी जी नोटीस काडिल्ली आनी त्या नोटिसीक अंडर सेक्शन 3 ऑफ गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल एक्ट 1996 ह्या अंतर्गत नोटीस काडिल्ली आनी थ्रोईंग ऑफ गार्बेज इन पब्लीक प्लेसीस ड्रेन्स आनी सिवेज हातून जे कोण वायलेट करता ते उडयता तांकां 5,000 रुपया फायनी आसा. सो तुमी हे सिवेज कोण ड्रेनीन उडयता गार्बेज उडयता हेजी फायन 5,000 रुपया आसा. तेज्या खातीर आमकां हे आमी नोटीस काडला दिसा मार्केटान सगळ्या कडेन आमी नोटीस मारले. आनी तशेंच अंडर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट रुल्स 2016 मॉडल सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट बायलॉ 2020 आनी मॉडल गोवा प्लास्टीक वेस्ट मॅनेजमेंट बायलॉ 2022 ह्या अंतर्गत सुद्दां आमी नोटीस काडला. सो हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की तुमी ड्रेनान आनी भायर अशें गार्बेज प्लास्टीक उडोवचें न्ही. ऑलमोस्ट आमचे हे कॅमेराज आमचे फायनल जाला ते आतां जेन्ना आतां सिटी भितर पायलट प्रोजेक्ट आमी थोडे घालतले तेन्ना अशे ब्लॅक स्पॉट आसूं मागीर खंय गार्बेज उडयता हे सगळे आयडेंटिफाय करतले आनी ते आमी घालतले. सो कॅमेरा सुद्दां आतां चालू आसतले आनी आमी बॅरियरूय घालतले जे नाला आसा बस स्टँड नाला आसूं आनी खंय नाला आसा जे आमी एक बॅरियर घालतले की लोकांक कचरो उडोवचो न्ही म्हणून. ते आमी एक्शन तशें आमी घेतात पूण तरी पूण लोकांनी अशें खंय उडयता न्ही ते सुद्दां आमी बंद करचे. तेजेर 5,000 रुपीज फायनी आसा. सो तशी म्हणून ती सगळें नोटीस काडली. सो म्हणजे आमकां एक सिटी क्लीन दवरपा खातीर आमी लोकांचें कॉपरेशन जाय. फोंडा नगरपालिका डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता तरीकय पालिकेक अशी नोटीस कित्याक काडची पडली ते सांगता मुख्य अधिकार योगीराज गोसावी. आयकात ताका. फोंडा म्युनिसिपालिटी कितलींच वर्सां डोर टू डोर कलेक्शन करता गार्बेज प्लस शॉपांनी वयता आनी थंयचोय कचरो घेता रेस्टॉरंट्स फीश वेज सगळे कलेक्ट करता. अशें जेन्ना कलेक्शन सिस्टम इतलें एफिशियंट आसतना कचरो नालान आनी रस्त्यार दिसपाक तरी जायना. सो म्हूण दिसता नाला पळयले खुबसो कचरो येता. हांव असं म्हणना की सगळो फोंड्यांत जाता थोडो नालांतल्यान व्हांवून येता आमकां कुट्टी पंचायत वा सायडीचे पंचायतींतल्यान. सो जाल्यार आतां पब्लिकान नोटीस काडल्या की कचरो भायर उडोवचो न्ही. लोक कितें करतात की इवनिंग आतां जर 7 रातची 8 गाडी गेली 8 ते 10 तो कचरो जो जाता तो दवरचे परस नेक्स्ट डे गाडी येवपाक तेन्नाच भायर उडोवपाक सोदतात क्लीन करपाक. सो नालान उडयतात. लास्ट टायम आमी पळयले की चिकन वेस्ट उडोवप जाता नालान. सो म्हणून फायन्स खूब आसात आतां 5,000 रुपीज म्हणल्यार फायन्स आसा हेचेर. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी वैष्णवी साळगांवकर.
घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गुन्ह्या फाट्यान संवसारीक नोकरी घोटाळो उक्ताडार हाडलो. परदेशांतल्यान फटीच्या नोकऱ्यांच्या आश्वासनापासून सादूर रावचे गुन्ह्या फाट्यान सल्लो दिला. पळयात पुराय बातमी. गोंय पुलिसांच्या गुन्ह्या फाट्यान आंतरराष्ट्रीय नोकऱ्यांच्या घोटाळ्याचेर कारवाई केल्या. भारतातल्या सायबर गुन्ह्यांकडेन संबंधित आशिल्ल्या विस्तृत आंतरराष्ट्रीय नोकऱ्यांच्या घोटाळ्यात दाखल केल्ल्या कागाळीचेर गुन्ह्या फाट्याच्या पुलीस स्टेशन रायबंदर एक महत्वाचे यश मेळोवन जायत्या जाणां आड गुन्यांव दाखल केला. About investigation in a very major case that we have solved, and also it is an advisory to every Goa citizen and residents living here about pattern of cybercrime in India and how cyber criminals across the world are recruiting people from various countries and using them to commit cyber frauds from countries like Cambodia, Myanmar, Laos, Vietnam. So in a similar case in Goa, so we got information that there are 3 persons who have come back from Cambodia and Vietnam. They went there on the pretext of a job. It was the handsome salary was promised to them, but when they reached there, they realized that it is some kind of fraud that they have become victim to. They were taken to some other job profile and they were made to do physically torturous tasks, and they were punished and they were incarcerated there for a few days before they made some excuses to come out from these countries and reach back to India. So we got information about 3 such persons. We verified them, we took their statements, and based on their statements, PI Cybercrime Deepak Pednekar filed a complaint in Crime Branch, and Crime Branch then took up the case. We registered case under sections 420 IPC, 120B IPC and 10 and 24 of Immigration Act 1983. And during investigation we found that these 3 persons, there were 2 separate chains that came out. In one chain there was one lady based in KPM. She had connected one of the victim to international job recruiters, and based on her promise and based on her false assurance, the person went to Cambodia. But when he realized, he came back after a few days on the pretext that I have some medical issue and I have to go to home. And in second instance, there were 2 persons who had gone together through a person, through one of their friends. There was some common link between the recruiter. The recruiter's name was Nasir Ahmed. He was based in Belgaum, and who then connected to another middleman, Muhammad Haji. Muhammad Haji is based in Bijapura. So we apprehended both these persons. Then these 2 persons went to Vietnam for casino jobs, but they realized that they were taken into some other job profile. They were given some script and they were trained to commit cyber crimes. These scripts were of the nature that these victims will make social media profiles of girls, and based on some scripts they will allure the victims in India. They will send messages, they will do friendship with the girl's profile, and then they will try to honey trap them, or they will try to do some financial frauds with them. So this kind of cyber crime they were getting engaged into, and they realized it very quickly, and then they come back after making some excuses. So this is the complaint that we received, and we arrested 2 persons. We apprehended 2 persons, and one of them was formally arrested, and the other one was made to join investigation under 41A CRPC. And we have recovered mobile phones in which incriminating evidences have been recovered. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. आषाढी एकादशीच्या निमतान विठ्ठल भक्त फोंडेच्यान तशेंच दिवचलच्यान मेनकुरे वाठारांतल्यान पंढरपूरची यात्रा करतात.
हे फावट फोंडेच्यान सुमार 300 परस चड भक्त जाल्यार मेनकुरेच्यान 212 वारकरी पंढरपूर गेल्यात. पळयात काय उमेदीचे खीण. आज हांव विठोबा देवळान गेल्लो तेन्ना सगळे वारकरी जे पदयात्रा करून अरावंड 300-350 किलोमिटर ते गोंयच्यान वता पंढरपूर वता आनी ते अरावंड 300 लोक वता. फोंड्याच्यान आतां 30 लोक गेले. ते विठोबा देवळान हांव तांकां वचून मेळ्ळो, तांकां शुभेच्छा दिली आनी तांकां तेंचे कडेन हांव इंटरेक्शन केलें आनी तेणी जाणून घेतलें कशें ते वता, तेंची कशी अरेंजमेंट जाता जेवपाची रावपाची. सो तेणी म्हाका सांगलें आमी ते भजन करून तेणी आमी थंय तांकां शुभेच्छा दिली, तांकां बेस्ट विशीस दिले आनी तेंचे बरें आरोग्य आयुश्य तांकां ते चलत वता आनी इतले पयस ते वता म्हणून आनी तांकां हळू 15 दीस लागतले. सो तांकां शुभेच्छा दिवपाक गेल्लो आनी तांकां सगळ्यांक हांवें शुभेच्छा दिल्या आमच्या वतीन, फोंड्यावासियाच्या वतीन, आमच्या कावन्सिलाच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिली. आषाढी एकादशी निमतान जे आयज आमचे सगळे भावीक आमच्या जे आयज विठोबा देवळा कडल्यान तेंची पदयात्रा सुरू जाल्या आनी एवरी इयर प्रत्येक वर्साक ते पंढरपूर वता, चलत वता हांगसरल्यान फोंडेच्यान आनी अशें करून सगळे गोंयचे सगळे आमचे बांदव हांगा पावतात पंढरपुराक. तांकां हांव बेस्ट विशीस दिता कित्याक इतले पयसून ते चलतात, म्हणजे भरपूर चलता ते आनी तांकां जी वाटचाल बरी जावची आनी देवानी तांकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें. तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम माऊली तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम ज्ञानबा तुकाराम आपली बुद्धी दे आरोग्य दे सर्वांना सुखात आनंद ऐश्वर्यात दे. नमस्कार माऊली, रामकृष्ण हरी. आज ज्ञानेश्वर वारकरी संप्रदायाची 4थी वारी पंढरपुराक वचपाक सुरू जाल्ली आसा. मोठ्या उमेदीन सगळे उत्साहान सुमार 212 वारकरी आमचे बरोबर आसात. त्याच बरोबर साथ करपी आनी 20-25 जाण आसात. अशे तरेन हो जो काफिलो आसा, लवाजमा आसा, तो मुखार सरला. आतां देवळा कडल्यान आमी आशिर्वाद घेवन आमचे हांगसरले आमदार श्री चंद्रकांत शेट्टी हांणी आमकां आशिर्वाद दिलो. त्याच बरोबर सगळे देवाचे माऊलीचे सगळे आशिर्वाद घेवन आमी फुडें सरलेले आसा. बरे तरेन नेटान चालू आसा आनी प्रत्येक वारकऱ्याच्या मुखार तोंडा मुखार एक उत्साह दिश्टी पडटा. म्हणजे हो उत्साह आमकां 13-14 दीस असो टिकोवन दवरतलो आनी बरे पद्दतीन आमची वारी जातली अशें आमी देवा कडेन मागता. श्री ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी संप्रदाय ही जी हांगा मेणकुऱ्या आमी स्थापन केलेली आहा, ही आमची 4थी वारी आणि हेतून आमी 140 पुरुष वयता आणि 60 महिला असो आमचो एक ह्या सोहळ्यान भाग घेतलेले लोक आहात. आणि तितून भुरगे आहात, तरुण आहात, मागीर भितर जाणटे आसात. म्हाज्या तो जाणटो आहा, हू इज रनिंग 75 74 वर्सां कंप्लीट जाल्लेले आहा. अशे उमेदीन हे सगळे हेचे लेवलचे लोक अशे भाग घेतात, भक्तिमान भाग घेतात. आणि आमची उद्देश आसा हे संस्कृतीचो ठेवा, आमच्या भारतीय संस्कृती ठेवा, तो आमी लोकां पर्यंत पावपाचो आमी प्रयत्न करता. आणि ह्या आमची दिसान दीस आमची इतली वाडटा, इतली प्रगती जाता की लोक सारखे आमकां एकदम आमची प्रायोरिटी म्हणून आमचे कडेन येतात. एक्चुअली आपणाक व्हरा म्हणून, कित्याक इतली शिस्तीन अशी आमची वारी चल्लेली आहा. आणि पयलो आमचो आतां मुक्काम आहा तो बेटशी असो आसा. आनी तियारी मार्गे, म्हैसाळ मार्गे आमी अशे पंढरपूर वयता आणि भोसे बिसे मदीं मेळटा. आणि असो सगळो टोटल मेळोन आमचो 13 दिसाचो पांयी प्रवास जाता. आनी थंय आमी मागीर एकादशी 17 तारीख एकादशी आसा ती आमी साजरी करतले. आणि मागीर तेच्या उपरांत आमी 18 तारीख परतीचो प्रवास करतले. आणि तेच्यान येयल्या उपरांत आमचे म्हामणे 21 जुलय
हे त्याच्या खातीर त्याच्या आणि माऊली मंदिर मणकुराय त्याच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता की तुम्ही येवन त्याचो आनंद लुटचो आणि तेन्नाच आमची वारीची ही समाप्ती जातली. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, महेश गोवेकार, समृता खणगावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कांदोळी स्पोर्ट्स क्लबान टायब्रेकरा वरवीं सावजुजेदी आर्यलाक 4-2 अशा गोल फरकान हारायलो. राया पंचायत मैदानाचेर फुटबॉल सर्त रंगली. पळोवया. पयलो अर्द 0-0 असो सोंपलो जाल्यार दुसऱ्या सत्रांत दोनूय पंगडां मदीं अटीतटीची खर लढत चालू आशिल्ली. टायब्रेकरा वरवीं सावजुजेदी आर्यलाक 4-2 अशा गोल फरकांनी हारावन कांदोळी स्पोर्ट्स क्लबान 51वे कस्टोडियो यादस्तीक फुटबॉल सर्तीचे क्वार्टर फायनलीत सुवात मेळयली. राया स्पोर्टिंग क्लबान ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. पळोवयात रंगतदार डावपेच. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. आयएमडीन सप्तकाच्या शेवटा मेरेन गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. वादळी वाऱ्या सयत कांय कडेन घोग्यांनी पावस पडटलो. लोकांनी सादूर रावचे हवामान विभागान सल्लो दिला. मध्यम पावसा सयत कांय सुवातांनी पावस उणो पडलो. पूण रातच्या वेळार कांय कडेन गडगड वीज आनी खर वाऱ्या सयत पावसान हजेरी लायली. पावसाच्या विसवाक लागून वातावरण मातशें उष्ण जाला. बुधवारचे चढावत आणि उणे तापमान 32 आणि 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. कमी चड प्रमाणात हांगा थंय पावस कोसळटा. आयएमडीचो अदमास. 6 तारखेमेरेन येल्लो अलर्ट. वादळी वाऱ्या सयत कांय कडेन घोग्यांनी पावस. येता त्या दिसांनी जाणवतली उष्णताय. बुधवारचे तापमान 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.